हँडओव्हर करपाचें चालू दिवपाचो कार्यक्रम जो आसा आमकां ती घर रेडी आसा रेडी आसा रेडी आसा दिवपाक जाय जर खंय जो वेळ आसा तर ते काणकोणांत नाल्यार ताणें म्हणटा कितें आसलें हांगाच तो खंयचेच कार्यक्रम करुया अशें म्हणून अशें आमची जवळ जवळ आतां ह्या सेकंड फिफ्टीन वीस घरां आमी कंप्लिशन जाय सो ती वीस घरान पयलींची म्हणल्यार कितलीं आतां चाळीस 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 घरां आमी कंप्लीट जाय आनी शंबराचो टार्गेट शंबराचो टार्गेट आमी खूब जातलें शंबराचे अशें म्हणून म्हणटा की त्या वेळाचेर शंबर म्हणटालो आसलें आतां तें कंप्लीट करपाक आतां फाटल्या वर्सा आमकां वेट जाय केलो की फाटल्या वर्साक आमकां इलेक्शनाच्या काळ पिरियडा मुळे की सेकंड फेजीन जे कार्यक्रम सुरू हे सुरू केला आमी तो मे की सुरू केला आनी आतां चवथी पयली आमी बरीशी घर कंप्लीट केली आनी दिली आसा आनी आतां तर म्हाका दिसता की फाटल्या वर्साक एकदम पयलें की 1000 वॉलंटियर्स आतां आमचे आमचे कडेन रजिस्टर जाल्ले आसा हाजे फुडें आनी गोंय भरांतल्यान तुमी सगळे त्यामुळे म्हाका दिसता की गोंयभरांतल्यान ज्या ज्या कडेन अशे प्रकारची स्थिती आसा ती घरां आमकां फुडें फुडल्या वरांचेर करपाक जाय आनी त्याच प्रमाणे तयारी आमच्या सगळ्या वॉलंटियर्सान दवरपाक जाय आनी एक तुमी वायनाड तुमचे अशें हांकां धाडलेलें तुमी से तेजें कितें वायनाड आमी वचून आयले वचून येतकच ती सगळी परिस्थिती आसा ती आमी आयडेंटिफाय करपाचें काम सुरवात केल्लें आसा की आमी थंय वचून एक सगळ्यांचे एक 10 घरां बांदतले अशा प्रकारचो आमी निर्णय घेतलो आसा की आमी आत्ता पर्यंत आमचे 200 वॉलंटियर्स आसा न्ही वायनाड वचपा खातीर तांणी तयारी दाखयल्ली आसा परत आमी हांव वतलो आनी ती घरां आयडेंटिफिकेशन करपा खातीर की तेंचे आमचे लोकल जे आसा तांच्या पार्टीचे लोक किंवा अन्य संस्थाचे लोक आसात की तांचे कडेन घेवन तांचे कडेन विश्वासान घेवन जाय ते आमी ती घरांनी त्या सुरवात केली सो आयज पासून कितले एस्टिमेट कॉस्ट ते म्हणलेले आसतले 20-40 घरां म्हणून आमी 40 घरांचे अराउंड जसं 1 घरान जे आसले जर सादारण जे व्हडले घर आसत जर जाय आमकां 8 ते 9 लाख पर्यंत ह्या लाखांच्या भितर घेवन जात धाकटे आसत जर जाय ती म्हणजे 46 किलोमिटर 50 किलोमिटर आसा ते आमकां 7 ते 8 लाख लागतात म्हणजे ते श्रमदानान काम केल्ले म्हणजे तशें घराचे एस्टिमेट जो आसा सगळं ते 10-15 लाख पर्यंत जो कार्यक्रम हे वता अशा स्थितीन जी आसली ती घरां कंप्लीट करपाच्या हातूंत आमचे ओके